आयज आम्ही भाटी ट्रॅव्हल करता आमचे कडेन थोडोसो टायम आसलो. टायम म्हणटा आमी हांगा थोडे ते म्हाडे जे गांवांत जो एक ब्युटिफिकेशन प्रोजेक्ट आसलो WRD एजंडा जो जाल्लो. आमी म्हणलें कित्याक थंयसर वचून विजीट करया, कित्याक आमकां थोडो टायम आसता खंय तरी स्पेंड करपाक. आमी हांगा येयले. हांगा तर येयले जाल्यार ही परिस्थिती तरी पळयली जाल्यार आमकां अजाप दिसलें. थोडे वर्स पयलीं आमी जेन्ना हांवूय पयलीं येयल्लो हांगा येयले तेन्ना एक बरें थोडेशें पळोवपाची परिस्थिती नासलें. पूण आयज हांगा तर पळयल्यार झाडां वाडलेलीं आसात, सोऱ्याची बाटली आसात, मागीर सगळे चिप्साचे पॅकेट्स आसा, क्लीन ना. जे पोल्स आले लायटीचे पोल्स आले ते सगळे कट करून कोणी तरी चोरून येल्या काय कोणी दुसऱ्यांनी कितें केलें तें आमकां खबर ना. जेन्ना आमी ते जे पोस्टेक आमचो तो हो आसता सेक्युरिटी आसता, सेक्युरिटी रावपाचो रूम पळयलो, रूमाची परिस्थिती पळयल्यार दार ना कांयच ना. हांगा चल्ला कितें काम म्हूण हेच पळयल्यार परिस्थिती अशी पळयल्या. आमी थोडे 100 मिटराचेर आमची देवळां आसात. हांगा कसली बुरशीपणां करप हें सारखें न्हू, कित्याक ही सगळी दैवीक एरिया. आनी हांगा ते पळय कितें चल्लां तें करतना अशें दिसता की हांगा रातच्या टायमार एक तरी सोरो पिवपी मनीस आसतले, दुसरे म्हळ्यार कितें ड्रग्साचे अशें कितें चलता काय कितें. म्हाका दिसता हे WRDन हांगा पुरतून लक्ष घालपाची गरज आसा. हांगा एक सेक्युरिटी दवरपाची गरज आसा. करोडांनी पयशे मोडून हो खर्च केल्लो हो वेस्ट जाल्लो आसा. हांगा ना म्हूण ब्युटिफिकेशन कांयच ना. हांगा जर झाडां वाडली आसा सगळे पळयता आसा भयंकर एरिया जावन आसा. आनी पुलिसांनी बी हांगा पेट्रोलिंग करपाची गरज आसा. कित्याक फाल्यां सकाळ तर कितें तर सोरो पिवन नाल्यार एक ड्रग्साचे इतल्या कोणी जर मेलो मागीर सरकार आनी पुलीस जागी जातलो काय कितें. हांगा पयलीं म्हळ्यार हे सारकें येतना खंय तरी कितें तर बॅरिकेडी घालपाक जाय. हांगा एक आयले आतां आमी कितें हायलायट करतलो म्हळ्यार हे हांगा बोर्ड सुद्दां दवरलो ना. हो बोर्ड सुद्दां येला म्हळ्यार हे प्रोजेक्टाचें नांव कितें सांगतलो म्हळ्यार बोर्ड सुद्दां दवरलो ना. म्हळ्यार अशी परिस्थिती ह्या सांगेत जाल्ली आसा. फाल्यां वायट कितें घडचे पयलीं हांव अपील करता WRD जर WRD तांच्या अंडर येता जाल्यार तेणी हांगा म्हाडेलार खंय तर स्पेशल लक्ष घालचें. हे जे पेंटींग काम आसा ते पुराय करचें. जे इतली करोडांचे स्पेंड केले पयशे वेस्ट उडोवचे न्हू. निवळ करून हो प्रोजेक्ट खंय तर चाली लावचो. आनी पुलिसां कडेन रिक्वेस्ट करता फाल्यां हांगा वायट घडचे पयलीं तुमी मातशें हांगा लक्ष घाला. पेट्रोलिंग तुमच्यान जातल्या टायमार हांगा येयात आनी पळयात हे जे पळय कोण सोरो पितात, कोण कितें ड्रग्साचे कितें कोण आसा, हे जे भुरगीं हांगा पळय अंधाधुनी कितें चाला आसा तेजेर मातशें लक्ष दियात. कित्याक फाल्यां वायट घडपाचो रावनाकात. हे म्हाजी एक कळकळीची विनंती पुलिसां कडेन. Like, subscribe and get notified.